पयली पासून स्प्रेड करीत आसा पण घरा खंयचीच वचना। एक दोन घरांक मातशे रिएलोकेट करची पडटा, ती बी रेल्वेन सांगला आमी रिएलोकेट करता। बाकीची जितली घरां आसा तितल्यांकूय आमी सेव करून डबल ट्रॅकिंगाचें काम आसा ते सुरळीतपणे व्हरत आयलां आणि लोकांचे पळय एक भंय आशिल्लो तो भंय आतां गेला। आतां आमी आयिल्ले ते फक्त थोड्यांक ते ट्रॅका कडेन लागीं घरां आसा, सो जेन्ना ते कटिंग करता तेन्ना लोकांक एकदां भंय आसता की ते आपले घर कोलॅप्स जायत आनी आपल्याक त्रास जायत, लोकांक कितें जायत अशें म्हणून। सो त्या खातीर आज आमी रेल्वे ऑफिशियल्सांक घेवन आयिल्ले आनी तांकां सांगलां तुमी जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचें काम करता मॅक्झिमम घरा कडल्यान जितले पयस तुमी व्हरूंक शकता नाल्यार रिटेनिंग वॉल जितली पयस तुमी बांदूंक शकता तितली बांदून दियात, म्हणजे घरांकूय इल्लो स्पेस मेळ्ळो फाटल्यान हें करपाक। हांगा तुमी पयला गच गच घरां आसात सो तांकांय स्पेस मेळ्ळो आनी रेल्वेचेंय काम जालें। आज सगळे हांगा ग्रामस्थ हांगा आसा आनी तांचे हांगा कावन्सिलरूय आसा श्रद्धा महाले, सो तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी जे पळय हांगा काम चालू आसा ते रेल्वेक सांगून घेतला आनी अजून पर्यंत हो स्ट्रॅप जो आसा निवड्याचो आमी ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला आनी म्हाका दिसता आनी एक 2 म्हयन्या भितर तोय कंप्लीट जातलो। आनी हें करता आसतना एकूय घर आमी कोणाचेच आनी ते तांकांय खबर आसा कोण स्प्रेड करता पयला आमी लोकांक मॅक्झिमम कशे बेनिफीट जातले ते आमी हांगा पळोवपाक येता। आमी रेल्वेकूय सांगला तुमच्या पयशांनी हांगा आमकां ड्रेन मारूंक जाय म्हणून, जेणे करून पावसाचें उदक जावं नाजाल्यार बाकीची खंयची उदकां हांगा भितर त्या गटरान सोडल्या ते गटर पक्को गटर करून दिया, ताजे वयर स्लॅब घाला म्हणजे जळारीचो प्रॉब्लेम येवपाना आनी अशें करून रेल्वे आमकां हेल्प करता हे गटर करपाक नाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी एक दोगूय जाण मेळून आमी वेवस्थीत